प्रोटेस्ट? नमस्कार गोंयकारांनो, हांव संदीप नायक साखळेच्यान सोशल एक्टिविस्ट. आमी चिंबल गांवांत आयल्या. चिंबल गांवांत एक मोठ्या प्रमाणात युनिटी मॉल म्हणून येता खंय, आनी तो युनिटी मॉल गांवच्या ट्रायबल लोकांनी तशेंच पॉलिटिकल लिडर्स, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट आनी एक्टिविस्ट आमचे भाव बाकीचे ह्या मोठ्या प्रमाणात हो प्रोटेस्ट उबारलेलो आसा. तेंच्यांनी मोठ्या संख्येन उबे रावन ह्या प्रोटेस्टाक आनी जी कंपनी युनिटी मॉल कंपनी जी आसा ती कन्स्ट्रक्शन न जावची म्हणून हेजेर कोर्टाची दारां धरयलेलीं आसा आनी तांकां योग्य रित्या स्टेय मेळिल्ली आसा असो आमकां सुत्रां कडल्यान तेंच्या कळोन आयला. प्रोटेस्टाक बसलेल्या जायत्या मनशांनी ही गोश्ट मुखार सांगून दिलेली आसा. आतां आमी मॉला कडेन जर पळयलें जायत जाल्यार कितलीं झाडां, पेडां, दोंगर कशा पद्दतीन नासधूस जाल्या ही सगळी आमकां दिश्टी पडटा. म्हाका सांगा, गोंयकारांक जगतलो जाल्यार कितें जाय? गोंयकारांक जगतलो जाल्यार शुद्ध हवा, उदक आनी वारो. ज्या वाऱ्या प्रमाणे आमी जे म्हणटा की वारो जर बरो मेळना जायत जाल्यार मनीस दुयेंस पडटा, ऑक्सिजन जर बरें मेळना जाल्यार मनीस दुयेंस पडटा आनी ताका गुळयो खावच्यो पडटा डॉक्टरा कडल्यान. आतां झाडां जी आसा ती झाडां पाल्याची झाडां असतात, फळां फुलां देणारी झाडां असतात. ज्या रानान डिस्ट्रक्शन करतात किंवा झाडां पेडां मारता आनी खंयच्या तरी टॉप लेवला वयल्यान परमिशन्स ग्रांट करून घेवन सकयल्या पंचायत आनी म्युनिसिपल कावन्सिलाक खंय तरी भायर उडोवन अथवा राजकारण करता आसतना झेडपी आसूं अथवा आमदारकीचें आसूं किंवा लोकसभेचें आसूं ह्या प्रकरणांनी असली प्रकरणां अलिप्त दवरून आनी जशी निवडणूक जाली की मागीर ते खंय तरी चालीक लावप, म्हणजे कितल्या आमच्या गोंयच्या लोकांची दिशाभूल करता हो सरकार हें खंय तरी दिश्टी पडटा. हे चिंबल गांवांतल्यानूच न्हू, अशें जायत्या वाठारांतल्यान मोठ्या प्रमाणात डिस्ट्रक्शन जावन अशे जायते गांव आयज उदका खातीर तळमळटा. बारीक बारीक जर आमी गांवांनी गेले जायत जाल्यार हे पोर्तुगीज कालीन नाले, तळी ही जी राखून दवरलेली आयज गोंयकारांनी आसात तेची नासधूस करपाक हो सरकार लोकांची जी चेन आसा ती जनावरांची आसूं, मनशाची आसूं, कोणाची आसूं, जी चेन आसा ती चेन खंय तरी पिड्यार करपा खातीर आयज हो सरकार मोठ्या प्रमाणात आपली पावर यूज करून हेजेर लोकांक जमीन दोस्त करून खंय तरी कॉन्क्रिटीकरण आनी PP मॉडेलाचेर असले प्रायवेट प्रोजेक्ट हाडून जे गोंयकारांक तेजो कितेंच फायदो ना, गोंयकारांक तेज्या बद्दल कसल्याच तरेच्या म्हायती ना आनी त्या लेवलाचेर हाडून हे प्रोजेक्ट उबारप आनी गोंयकारांक आसा ते बीन गोंय पिड्यार करप हे राजकारण्यांचें काम चालू आसा. हे राजकारण खापरेश्वर देवळाचेर राजकारण करपाक गेले, थंय तांकां दिश्टी पडलें, त्या जागेकारान तांकां जागो दाखयलो. आयज अशेंच हे खंय तरी 60 कितें तरी दोंगर म्हणटा खंय अशें हांवें आयकलेलें सकाळीं. म्हाका सांगा, ह्या 60 दोंगरांचें डिस्ट्रक्शन करून हो सरकार कितें साबीत करपाक सोदता हें म्हाका तरी कळना. कारण ह्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो स्वताच्या फायद्या पोटी किंवा हे भायले जे थकलेले स्टेट्स आसा ज्या जाग्याचेर झाडां जी मारून मोकळी केल्लेली आसा आनी तांकां फक्त दूशीत हवा खावपाक दवरलेली आसा, तांकां हाडून गोंयांक स्थिर करपाक तेंच्या खातीर हांगासर खंय तरी एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपा खातीर हे सगळी वाटचाल दिश्टी पडटा गोंयांत. म्हाका सांगा, आमचें गोंय माणकुलें गोंय, ह्या गोंयाक खातलो आनी जेयतलो जाल्यार कितलें जाय म्हाका एका मनशाक सांगचे तुमी. पण अशें डिस्ट्रक्शन करून बरी झाडां वनां जी मोठे दोंगर आसलेले हे काबार करप आनी गोंयकारांक खंय तरी वायट दिशेन व्हरप. म्हाका सांगा, पोटाक जर आयज 2 टायमाचें खावपाक सर्वीस जर सारकी दिली ना ह्या सरकारान आनी असले नाका ते मॉल हाडून लोकांक सांगलें तुका हांगासर सर्वीस दितलो आनी हें दितलो, म्हाका सांग गोंयकार कितें करतले? सेक्युरिटीचें काम करतले? म्हाका सांगा, कसल्याच तरेची तुमी तांकां जाय ती सोय करून दिनासतना भायल्या येणाऱ्या मतदारांक तुमी वाट करून मोकळी दिता आनी गोंयकारांक गोंयची जी मतां स्वताची गोंयकारांची आसा ती खंय तरी घाणाक दवरून
हो सरकार धाब्यार बसोन सत्ता करपाक आनी सत्ता गाजोवपाकूच सोदता. ह्या सरकाराक खंय तरी आयज गोंयकारांनी उठोन म्हाका सांगा, सर्वसामान्य एकटो आनी दोग जाण गोंय वाचोवचो ना. गोंय जर वाचयतलो जायत जाल्यार सबंद गोंय एकी कडेन येवपाची गरज आसा. सगळ्या गोंयांत लोक उठपाची गरज आसा. पळयात, चमचे म्हणून आमदारा फाटल्यान आनी मिनिस्टरा फाटल्यान भोंवन रानां वनां काबार करप, हें जर तुमी तुमच्या भुरग्यांक जर शिकयलें जायत जाल्यार तुमचे भुरगे खंयच्या वाटेर वतले हें तेंच्यांनी चिंतपाची गरज आसा. सर्वीस करणारो गव्हर्मेंट सर्वीस दिल्या म्हणून सर्वीस जर म्हाजी वता आनी हांव जर गोंय वाचयना, म्हाका 7वो आनी 8वो पे मेळटा, नाका हांव त्रासान पडटलों, अशें जर करपाक उठल्यात जाल्यार ती सर्वीस एक दीस तुमकां काडोवची पडटली. कारण तुमच्या पेक्षा शिकलेले हुशार मनीस आनी तुमकां काडून कुशीन दवरपा खातीर हे सगळे सरकारान षडयंत्र रचयलेलें आसा. हो सरकार फक्त सूटबूट आसलेल्या लोकांकूच सांबाळपाक हो, धनाढ्य आनी बलाढ्य असलेले असल्या लोकांक वयर काडपाचो सरकार हो कोविडाच्या माध्यमांतल्यान आमी पळयलेलें आसा. ह्या सरकारान कितें दिलें आनी सरकारान कशा परिस्थितीन आयज गोंय काबार केलें हें खंय तरी दिसून आयलेलें आसा. म्हाका दिसता गोंयकारांनी मोठ्या प्रमाणान हो जो संकट आयला गोंयाचेर, हो संकट खंय तरी मोकळो करपाचो गरज आसा. कारण सरकार जर अशें जर करून ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर काबार करपाक सोदता जायत पीपी मॉडेलाचेर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून, जाल्यार गोंयकारांक फुडें कितेंच मेळचें ना. कारण गोंयकार जो आसा हो सर्वसामान्य गोंयकार हो फक्त स्वताची फॅमिली कशी जगोवपाची हेजेर लक्ष दवरून आसा. तेंचें लक्ष खंय तरी नाका त्या जाग्यार डायवर्ट करून असले नाका ते प्रोजेक्ट हाडून बरे बरे शिकलेले सवरलेले आनी त्या भायर वेवसाय करून वेवसायान बसलेले हेंचे वेवसाय बंद करून तांकां रस्त्यार घालून हो सरकार आपल्याक जाय तेच करपाक फुडें सरलेलो आसा. हांव मागता गोंयकारां कडेन, राजकारणां जातली, इलेक्शनां येतली, इलेक्शनां वतली, पण गोंयकार जर वाटयतलो आनी गोंयची जर भुमी वाटयतले जाल्यार प्रत्येक गोंयच्या भुमिपुत्रान मुखार येवपाची गरज आसा. ह्या सरकाराच्या अंत्योदयाचेर आनी अन्य जे कितें हाडटात हे स्वताची पॉलिटिकल टेक्निकल घेवन मुखार सरता जायत जाल्यार हेचे बळी वचनासतना स्वताची जमीन वाचोवपाक जी जाणटेल्यांनी दवरलेली, जी राखून दवरलेली आपल्या घराण्या खातीर, त्यो जमनी खंय तरी आयज वांटोवपाची गरज आसा. हे वचत ते दोंगर काबार करतले. कारण सगळ्या दोंगरांनी हेंच्यांनी आग लायलेली आसा. प्रत्येक दोंगर म्हणटा तो जळयलेलो आसा. सॅटेलायटाचेर म्हाका दिसता हो सरकार जमनी खंय पेंडींग आसा आनी ज्या रानांक हुलपोवन आमी खंय तरी ते मोठे प्रोजेक्ट लावंक शकता हेजे सरकारान खंय तरी मुखार लक्ष वेधलेलें आसा. हांव मागता गोंयकारांक आयज उठपाची गरज आसा. ना जाल्यार गोंय खंयच्या थराक वचोन सोंपत ह्या राजकारणाच्या हातीन आमी कांयच सांगूंक शकना. कारण हे हाती भायर ऑलरेडी गेल्लेले आसा. ते उठतले, फाल्यां खंयच्या तरी भायल्या देशांत सेटल जातले. पण गोंयकार म्हणून जर उरतलो आनी गोंयकार म्हणून जर रावतलो जायत जाल्यार गोंयची जमीन, गोंयची संस्कृताय हे सगळें राखपाची गरज आसा. एकूच घेवन बसलो म्हण जायना. आमकां ल्हान आसतना शाळेंत शिकयताले, स्कुलान शिकयताले, झाड आमचे माय बाप तोडू नाका लागेल पाप. म्हाका सांगा, आमी आयज दोळ्यांनी पळयता जाल्यार झाडां कातरप चालू आसा. रस्त्याक म्हणो नाका, प्रोजेक्टांक म्हणो नाका, व्हडल्या व्हडल्या प्लॉटिंगांक म्हणो नाका. कित्याक रेजिडेन्शियल एरिया सोडून खंयच्या जाग्यार असो जागो दवरलेलो ना तेंच्यांनी ज्या जाग्यार ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 40 ते वचोंक ना असो खंयचीच आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी उरलेली ना. म्हाका सांगा, एक आमदार लढो दिवं शकना सबंद गोंया खातीर. लढतले जाल्यार सगळ्यांनी घरांतल्यान भायर सरपाची गरज आसा. आमकां आयज पूर्ण ऑपॉर्च्युनिटी आयिल्ली आसा. आमी गोंयकार म्हणून साबीत करपाची. मॅसेज घातली म्हणून जायना, मोबायल सोशल मिडियाचेर मॅसेजीन खंय तरी तेजेर झगडलो म्हणून जायना. आमकां जर ह्या सरकाराक जर दाखोवन दितलो जाल्यार आमकां ग्रासरूट लेवलाचेर जमनीचेर येवन जे प्रोटेस्टांक लोक उबे रावलेले आसा, ते ट्रायबल आसो, अन्य आसो, गोंयकार म्हणून जे आसा आमचे, तेंच्यांनी मुखार हेका पूर्ण सपोर्ट करपाची गरज आसा. अशे प्रोजेक्ट मोठे मोठे जे हानिकारक आसा, जे आमच्या भवितव्या खातीर ना, त्या प्रोजेक्टाक आमी खंयच्याच परिस्थितीन जावपाकूय दिवचे ना आनी येवपाकूय दिवचे ना. म्हाजो एक प्रश्न आसा. गांवच्या भलायकी खातीर जो BJPचो कॅन्डिडेट आसलो आयच्या तारखेन इलेक्ट जाल्लो आसा आनी तो आजून ह्या प्रोटेस्टाक पावोंक ना.
हेजेर तुजें कितें मत आसा? पळयात इलेक्शनाक जेन्ना जेन्ना वता तेंचे फक्त ते आपले सोर्सीस घेवन मुखार वतात. तांकां गांवांत घडटा कितें हेचे भानूय नासतात किंवा ते राजकारणाची पोळी शिजोवपा खातीर ते उबे रावता आनी हो जो प्रोजेक्ट जाता तो कसो जाता हो तांकां खबरूच नासता. म्हण हांव कितें म्हणटा, खबर नासता न्हू, खबर आसून सुद्दां ते कुशीक दवरता आनी आपले लोकांचें लक्ष आसा ते दुसरे कडेन वेधता आनी लोकांक नाका ती दिशा दाखयता आनी जो हांगासर बेकायदेशीर काम चल्लां ते इलेक्शन जाल्या उपरांत परत ताका खंय तरी फाटबळ दिता. कोण दिता? हेच राजकारणी. राजकारण म्हटलां ताका, राजकारण करता आसतना कित्याचेरूय कसलेय जाग्यांचेर वचोन कितेंय तेजो हे भेद घेवन ज्या जाग्यांचेर जाय अथवा नाका हेजें पळयनासतना खंयच्या जाग्याचेर राजकारण हें राजकारणी करतात. म्हाजो एकूच प्रश्न आसा लास्ट. आतां तुमी आतां आमच्या सांगले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी थंयसर आमदार आसा गोंयचो CM दोतोर प्रमोद सावंत. आतां 10 वर्सां जालीं तो गोंयचो CM आसा. तर तुजो व्यू कितें आसा हेजेर? पळयात गोंयचें प्रतिनिधित्व करता, सगळेचें प्रतिनिधित्व करता एक गोंयचो चीफ मिनिस्टर. गोंयचो चीफ मिनिस्टर कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार सांगयचो. आमकां सांगळेची भलायकी जायी आनी गोंयची भलायकी जायी. कारण गांवां वरसून आमचो गोंय आमकां प्रत्येक मुद्दे जे आसा ते लागून आसा, निगडीत आसा. गांवूय एकामेकाक तेंकोन आसा. प्रत्येक आमच्याच स्वताच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी पळयता जाल्यार तोडफोड करून सगळी रस्ते फोडून प्रोजेक्ट जाय ते सगळे आपल्याक जायी तशी नासधूस करून सिवरेजीचें काम चालू करून सगळ्यांचे धंदे वेवसाय चौपट करून लोकांची घरादारां धुळीक मेळोवन अशे प्रोजेक्ट एकूच टायमार सगळे लावन सगळ्यांचे वेवसाय कॉलेप्स करपाक ह्या सरकारान प्रोत्साहन दिल्लेलें आसा. हो सरकार स्वताचे प्रोजेक्ट घेवन हो चीफ मिनिस्टर म्हणून हांव एक तांकां सांगपाक सोदतां की गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान लोकांची भलायकी कशा पद्दतीन दवरपाक जायी, लोकांचो हेल्थ कसो राखपाक जायो, लोकांक कितें जाय अथवा लोकांक कितें नाका हेजेर लक्ष घालून जी गोष्ट जायी तीच करपाक जायी. ह्या 10 वर्सांक हांव फक्त पळयतां की गोंयची फक्त नासधूस जाल्या. हेज्या शिवाय दुसरें तिसरें कितेंच दिश्टी पडना. कारण येयल्ल्या फावटी पळयता लोक प्रोटेस्टाक उबे आसा. म्हाका तुमी सांगा, प्रोटेस्ट करपाक जेन्ना लोकांक पडटा तो कित्या खातीर पडटा? खंय तरी बसलेलो चीफ मिनिस्टर चुकता, बसलेलो आमदार चुकता, बसलेलो मिनिस्टर चुकता आनी बसलेली बाकीची पॉलिटिकल जी खालच्या लेवलाचेर पंचायत असो किंवा कावन्सील असो हे खंय तरी नाका त्या प्रकरणांनी साथ दिवन आपली स्वताची घरां स्वताची पोळी शिजोवपाक जेन्ना काम करपाक वता तेन्ना हे जे सर्वसामान्य लोक आसा त्यांच्या पोटाक भूक लागल्या, जेंकां गोंय म्हणून काम करपाक जाय, जेंकां गोंय म्हणून राखपाक जाय अशा गोंयकारांक ह्या बसलेल्या मिनिस्ट्रीन पूर्णपणे त्रासान घातलेली आसा. म्हाका सांगा, प्रत्येकाक दिश्टी पडटा गोंयान कितें चल्लां तें. बारक्यान बारीक भुरगो तो 70-80 वर्साच्या जाणटेल्याक सुद्दां खबर आसा गोंयान कितें चल्लां तें. आयज तुमच्या प्रेशराचेर सरकार सत्तेर वयर आसा, सेंटराक आसा, सत्तेर सकयल सत्ता तुमी विकती घेतलेली आसा. ह्या सगळ्या पाठभुंयेचेर पळोवपाक गेले जाल्यार तुमी फक्त विकते घेवन नासधूस करपा खातीर, गोंय नासधूस करपा खातीर हो सगळ्यान व्हडलो तुमी स्टेप घेतलेलो आसा. आमकां जाय गोंय वाजयलेलें. गोंयांक जर नाका जाल्यार ते प्रोजेक्ट लावचे न्ही. सरकारा सत्तेन चीफ मिनिस्टरान ही गोष्ट खंय तरी चुकोवची न्ही. हालींच कोवीड येवन गेलो गोंयान, तेन्ना ऑक्सिजनाक लागून जायते लोक म्हणजे आमकां सोडून गेल्यात. बरोबर आसा. सो आतां झाडां कापणी सुरू आसा. हय. सो फुडें आमकां कितें जातलें? पळयात, आमी आतांच येता आसतना साखळेच्यान गाडयेन उलयताले. म्हजो भाव बसलेलो गाडयेन, फ्रेंड्स आसलेले. हांव म्हणटालो की झाडां पेडां मारीत येतात, गोंय काबार करीत येतात. गोंयांक जाय तरी कितें, गोंय कितें मागता हेजेर लक्ष सरकार घालिनासतना नाका त्या वाटेक आपलो स्वताचो खंय तरी मोठ्या प्रमाणात उपस्थिती दिवपाक आनी सगळें गिळपा खातीर रावणाचें तोंड जालां तेंचें, तें पावना तेंच्या पोटान वचपाक तेंकां. तेन्ना हें खंय तरी कोविडाच्या टायमा वयल्यान चलत आयलें आनी कोविडान शिकयलेलें आमकां की आमी ऑक्सिजना शिवाय जगूं शकना. आनी जेन्ना नॅचरल ऑक्सिजन घेवपाक कमी पडलो गोंयकार आनी जें ऑक्सिजन तेंच्यांनी भेसळ करून जे पाठ पुरवठा केल्लो हॉस्पिटलांक तो खंय तरी अधुरो पडलो.
त्या जाग्यार कितल्याशाच लोकांचे जीव गेले, त्याच्यो कितल्योश्योच फॅमिली काबार जाल्यो. म्हाका सांगा, एक रूट असो आसता ज्या जाग्यार आमी जर बरें जर ऑक्सिजन घेवं शकना, बरें जर आमी जर खावपाक पिवपाक फळां खावं शकना, आयज कितेंय जर गेलें जाल्यार सगळें पॉयझनिंग जालां. आमी कितेंच खावं शकना, खाता आसतना सुद्दां भंय दिसता. फक्त जगण्याक आमकां खावचें पडटा, कारण सरकाराचें असल्या जाग्याचेर खंयच लक्ष ना. वो सरकार फक्त कॉन्क्रिटीकरण PPP मॉडेलांचेर हाडून सोडून हांकां सगळे व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी धाबे हेंचे दंडणवपाचे आनी आमच्या गोंयकारांक बारीकशी जर टपरी लागलेली आसा ती टपरी काडून दवरून पांया पोंदा चिरडून उडोवन तेका खंय तरी तेका पोट दिनासतना तेका रस्त्यार उडोवपाचें काम ह्या सरकाराचें चल्लेलें आसा. ह्या कोविडान शिकयलेलें आसा, पण आमचे गोंयकार कित्याक उगी बसल्या हेच म्हाका कळना. कारण गोंय जर साल्वार करतलो जाल्यार गोंयकारांक भायर सरपाची गरज आसा. तुमकां दिसता की परशुराम भूमी सध्या खतरेन आसा अशी? परशुराम भुमीचेर पांय दवरलेलो परशुरामान बाण सोडलो आनी दर्यो आडयलो. परशुराम भुमी हें कितें हें सरकारान आजुनूय उजाडाचेर व्हरूंक ना. हो सरकार रामाच्या नांवान आनी अन्य बाकीच्या नांवाचेर सगळ्या जाग्याचेर जय जयकार करता, पण सत्य परिस्थिती गोंयची आसा परशुराम भुमी म्हणणारी. जी परशुराम भुमी, ज्या परशुराम भुमीचेर बाण सोडून गोंय वाचयलेलें, परशुरामान नांव दिल्लेलें, परशुरामाचें नांव दिल्लेलें, ह्या परशुरामाच्या भुमीर हांव तुमकां मुखार दाखयतलो. जे आमचो पार्ट उरण जाल्लो आसा तो हेज्यान मुखार आमी हाडटले. तर म्हणटा ती बरें त्या डेव्हलपमेंट करता ह्या जाग्यार गोंयांत भुमीचेर. ट्युरिजम म्हणून जर सगळ्याक आडयलेलें आसत जाल्यार त्या जाग्यार डेव्हलपमेंट ना. आमी वचोन पळयलेलें आसा. ज्या जाग्यार परशुरामान बाण मारलेलो, जे तेंच्यांनी चारूय सायडींनी बिल्डिंगी हाडल्या, कॉन्क्रिटीकरण केलां, सगळी सिवरेज घाण सगळी व्हरून तळ्यान सोडलेली आसा. त्या तळ्यान आमकां कमळ मेळटालें, त्या जाग्यार कमळाच्या जाग्यार आयज खंयची तरी नाका ती घाणेरडी झाडां रुजलेली आसात. आनी आमकां आमचो जो गोंयचो खरोखरच देवभुमी म्हटली गेलेली आसा तेजो खंय तरी नाका ती गाळ सोडून घाण सोडून खंय तरी भ्रश्ट केल्लो आसा. तशेंच हे भ्रश्ट सरकारूय जाल्लेलें आसा आनी भ्रश्टाचारी सरकारूच हे सरकार चलयत आसा. त्या देवाक सुद्दां खबर आसा की आपल्याक सुद्दां सोडूंक ना जाल्यार लोकांक खंयचे सोडटले. आमकां वाचोवपाची गरज आसा. ती परशुराम भुमी आसूं अथवा गोंयच्या खंयच्याय जाग्या वयली, खंयच्याय वाट्या वयलो दोंगर आसूं, खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो दोंगर आसूं, आमकां प्रत्येक टायमार भायर सरून गोंय वाचोवपाची गरज आसा. येता त्या 4 तारखेक हांगासर प्रोटेस्ट जो आसा मोठ्या प्रमाणान, मोठ्या संख्येन लोकांनी उपस्थिती लावची. ह्या चिंबल गांवच्या लोकांचो दोंगर वाचोवचो आनी जो दोंगर खंय तरी हे डिस्ट्रक्शन करून काबार करपाक गेल्लेले आसा, तांकां जर शुद्ध हवा जायी, तांकां जर फळां फुलां जायी, तांकां जर त्या झाडांच्या हस्ते खेळट्या रानान जर तांकां जर जगपाक जाय, ट्रायबल किंवा अन्य लोक आसो, हांकां सगळ्यांक जर साल्वार करतले जाल्यार गांवूच न्हू पूर्ण गोंयांक उलो मारून हांव सांगता की परत एकदां हांगासर ह्या चिंबल गांवाक साथ दिवचो आनी चिंबला गांवांक खंय तरी वाटोवपाचो पूर्ण प्रयत्न करचो. थँक्यू. देव बरें.